सर्वेश्वरा सासणीच्या जिवे देवा, तुका आमी नमान करता. तूं सर्ग आनी संवसाराचो धनी म्हूण तुजे मुखार सासणगी पडटा. बुक ऑफ आयसाया chapter 9 verse 1. इसायास प्रवादीचें पुस्तक नवो आविसूर ओळी 1. काळोखान चलतल्या लोकांक एक ओड उजवाड दिश्टी पडलो. काळोखान चलतल्या लोकांक एक ओड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाची सावळी चेतल्यांक बोरवाशीचो सुर्या उदेलो. मरणाची सावळीन चेतल्यांक बोरवाशीचो सुर्या उदेलो. सगळे मनीसकूळ भिरांतीन जियेता. सगळीं मनशां कापेरून जियेतात. बोरवसो नासल्या पुरी हो संवसार सांडलासो दिसता. तुजी भायर आमकां आनी कोण आसा? बुक ऑफ Psalm 32 verse 7. स्तोत्रांची पुस्तक 30:2 वडी 7. आकांतच्या वेळार, दुखा कोशांच्या वेळार तूंच म्हजी गुपीत स्वाद. आकांतच्या वेळार, दुखा कोश्टांच्या वेळार तूंच म्हजी गुपीत स्वाद. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I'm afraid, you are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid. सगळे वेळार तुजेर पातयेता हांव दोनी. तुजेर विस्वास दवरता हांव दोनी. तूं म्हजो किल्लो, तूं म्हजो आसरो. तुजेर हांव विस्वासता. तूं म्हजो देव म्हूण हांव सोत मानता. तूं संवसाराचो उजवाड म्हूण सोत मानता. तुज्या उजवाडान चलता ती काळोखान केन्ना सांडची ना. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, तूच म्हजी गुपीत स्वाद. तूच म्हजो किल्लो. तूच म्हजो भरवसो. दावी दावी येवंक
तुझे बेगीन कितलो संतोष म्हजो. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let a weak say I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus, for your presence, your excellence. You are my hope, you are my joy. With all the angels we worship you, God, you are mighty Lord, hallelujah. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, you are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid. दुनिया वेळार दुखवली खासा तुझ्या पांयाशी दवरता. जे काळजांनी भरवसो ना, जी मोना सांडल्यान ते सगळे मनीसकूळ तुझ्या पांयाशी दवरता. दुनिया I believe you are the God who changed from darkness to light. काळोख आसा थंय तूं उजवाड. John chapter 8 verse 12. I am the light of the world. One who follow me, he will never walk in a darkness. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाडलाव करता तो काळोखान चलचो ना. ताका जिविताचो उजवाड आसा. तुजेर हांव पातयेता. काळोखान सांडलेल्या भाव भयणां खातीर तुका विनंती करता, उजवाडाच्या उजवाडा
तूं आमचो किल्लो, तूं आमचो बरवसो. You are God who changed from sadness to joy. तूं सदैव, तूं सदैव काळोखान उजवाड, निराशी जाल्ल्या मनांनी काळजांनी तुस्त संतोष तुजेर हांव विस्वासतां. Lord, I trust in you. Lord, I believe in you. Lord, you are my God. I surrender everything to you. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. Hallelujah. La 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 la. Hale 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 hale. I trust in your power, your presence, O Lord. All the people I surrender. Hale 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 hale. तू मुझी को विश्वास, तू मुझे देव, तू मुझे दुनी दुखार गाने महिमाने दिन मास. हाले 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 हालेलुया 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 श्री दी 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 हालेलुया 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 हालेलुया. तुझे विश्वास था, हांव तुजेर बाबार दवरता दुनिया, हांव तुज्या रोगताशी पात येता दुनिया. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो दोनी, तूं म्हजी खुशालकाय, तुजेर हांव पात येता. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance whenever I am afraid. एक गोमी जशी आपल्या पिलांक आपल्या पाकट्याखाल एकठांय करता. गिधाच्या नदरेखाल ती पडून आसा. कावण्याच्या नदरेखाल ती दिसोन आसा. ही कोमी आपल्या पिलांक दापून दवरता. देवा, दुयेंसाच्या नदरेक आमी पडून आसा. ह्या संवसाराच्या खोटेपणाच्या ताळणेन आमी लबदून आसा. निराशीपणाच्या आनी देंवसराच्या खोटेपणांतल्यान ताची नदर आमचेर पडून आसा. तूं म्हाका लिपयताय. तूं म्हाका तुज्या पाकोट्याखाल आस्रो दिताय. हांव एक पातकी, हांव एक तळडिरो, हांव एक सांडलोलो, पूण
केदो व्हरतो मोग आनी मुयपास तुजो हालेलुया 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 तूं देव म्हजो तूं संतोश म्हज्या काळजाचो तूं किल्लो म्हजो तुजेर हांव पातयेता You are my God. You are my rock. In you I take refuge. You are my shield. You are my horn of salvation. You are my stronghold. You are my refuge. 2 Samuel chapter 22 verse 3 and 4. तूं म्हजें खडप तूं म्हजें खडप तूं म्हजी दाल तूं म्हजी सुडवण तूं म्हजो किल्लो तूं म्हजो आसरो तुजेर हांव पातयेता हालेलुया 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 Shri ri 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 ale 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 तुझ्या काळजांतान तुझ्या उतरांनी विचित भाशेन तुझ्या देवाची वाखणी करू हाले हाले श्री ला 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 श्री री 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 हाले हाले श्री ला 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 हाले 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 Hallelujah, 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 hallelujah. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I'm afraid, सगळे वेळार सुक्रिस्वती हांव तुजेर पातयेनची येता दोनी तुजेर विश्वास धरूनची येता दोनी If you gain whole world and if you lose your own soul, what you are gaining in this world? Matthew chapter 16 verse 26. आख्खो संवसार तुवें जोडलोय आनी आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक फायदो कसलो आख्ख्या संवसाराचेर तूं पात येताय आनी तुज्या देवाचेर तूं पात येनाय
कितें आमकां ह्या संवसारान मेळटा दोतोरांचेर वखदांचेर तूं पात येताय आनी ती वखदां आनी दोतोर तयार करपी त्या रोसाचेर तूं पात येनाय वॉट वी आर गेनिंग but you can trust your money, your power, but you are not trusting your God. What we are gaining in this world? तुझे राम पाते था I trust in you, oh my God. तुझे राम पाते था मुझे दुनिया I trust in you, oh my God. तुझे राम विश्वासता दुनिया तुझे राव विश्वासता हांव तेन्ना कसलीच दास्ती आनी हुस्के म्हाका ना when I am weak I am strong in your power when I am vulnerable your grace is abundant for me your grace and power is enough for me in you I trust in you God तुझेर हांव पात येता तुझेर हांव विश्वासता तुझेर विश्वासता ती केन्नाच काळोखान सांडची ना If Lord is my shepherd there is nothing I shall want सोमी म्हजो गवडी कांयच म्हाका आवडना तुझेर हांव विश्वासता तुझेर हांव पात येता म्हज्या आख्खे जिवितान म्हज्या इश्टांचेर हांव पात येलो देखून हांव सांडलो म्हज्या गोडच्यांचेरूच हांव विश्वास दवरलो म्हजो विश्वासघात केलो हांव ह्या संवसाराचे नदरे खाल वयर जावंक सुदी धांवता धांवता खाला आपकन पडलो हो पडलेलो संवसार दुनिया तूच आमचो भरवसो I will trust in you let whatever comes and go I will never be ever shaken book of Psalm 27 If Lord is my rock If Lord is my salvation, the Lord is my power, the Lord is my stronghold, whom shall I fear? Who can shake me? Servicefor mozo killo, servicefor mozo barvaso, tus mozo Dev, Makha. कोणाचीच भिरांत ना आनी कोण एक खडप आलोवंक शकतलो कोणाकूच ताकूत ना हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. हालेलुया थोडस वेळ आमचे मौन शांत करूया आमचे मौन शांत करूया आणि या किरकोळ उंड्या रूपान हाजीर असल्या स्वर्ग आणि संसाराच्या दोन्हीचेर नदर मारूया
हांव तो सर्गांत हांव देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता ती सासणांक चेतली. हे पात्रांतली भियेता ती जियेतली. नवे कोराचें रगत, नव्या कोराचें रगत, सगळ्या मनशांक सोडुणीचें रगत, सगळ्या मनशांक जे पातकांची नितळ कोत्तेलें रगत. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 27 and 28. मातेवाच्या शुभवर्तमानान 26व्या अविस्वरान ओडी 27 ते 28. जेजूचें रगत, एक कोराराचें रगत. आदले कोरारान मेंढरेच्या रोगतान पातकाची बोगसणे दी. पूण आतां मेंढरेच्या रोगतान न्हय, बोगण्याच्या रोगतान न्हय, पूण देवाच्या रोगतान आमची पातकां धुवन काडटा. देवाच्या रोगतान आमची पातकां नाटाक करता. तो देव आमचे मदें आसा. तो देव आमचे मदें आसा. आनी हें रगत मनशां मदीं संबंद हाडटा. हें रगत हे धर्तरेक आनी सर्गीच्या संबंदान आनी शांतीचो खोरार. थ्रू हिम वी रिकन्सायल हिमसेल्फ ऑल थिंग्स, वॉट एवर थिंग्स ऑन अर्थ or things in heaven, by making peace through his blood shed on the cross. जेसून वारुयिल्लें रगत मनशांक देवा सुशी पावयता आनी देवाचो संबंद हे संवसारान आनीक स्वर्गार करता म्हूण बागेवन पावलू कोलोस्कारांक बरोवन ते चिडीन पयलो आविसूर ओडी 20 हांगासूर हें सिद्ध करता. भावन आनी भयणो, हे वेळार जेजूच्या रोगताचो तेस करून ताचें रगत आमचेर, पातकेंचेर, अस्कोतांचेर पातकाचें बोगसणें मेळचे खातीर आनी केल्ले भशेन परगतुरीन आनी दुसऱ्या आत्मे जे स्वर्गार वचून रावतात तांचे सुटके खातीर हो देस आमी भेटुया. संदुकसाचे क्रीन निवड आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे नांवी, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. बहुमोलीक रक्ता जेजूच्या, बहुमोलीक रक्ता जेजूच्या, बहुमोलीक रक्ता जेजूच्या, बहुमोलीक रक्ता जेजूच्या, बहुमोलीक रक्ता संवसाराचें ताळोन कर. पवित्र आत्म्यांक मागणें. हे पवित्र आत्म्या तुज्या रोशणेची काळजां बोर आनी ताचे भितर तुज्या मोगाचो उजो पेटय. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाड आनी ती सगळी नवी रोशनां जातली आनी संवसाराचें रूप तूं नवें करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुवें तुज्या भावार्थाचीं काळजां आनी मोनां उजवाडायलीं. त्या आत्म्याच्या उजवाडान आमकां खरी जाणवाय मेळूंक आनी ताचे पवित्र बुजवणेन आमी सदांच खुशाल आसूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सत मानता देव बाबा सरकारान पितमेच्या रोजनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या समया. तो पवित्र आत्म्यावरी गोरबे सांबाळलो, आंकवार मरितान जल्मलो, पोंसला ताका ताणें कोसोसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, सगात चडलो, सर पोदीदार देव बापाच्या उजव्यान बसला. तुवें तांची जुयेन मेल्यांची मुसबी करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोले पयस सभे भक्तांचो एकतात
पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवतपण ससनाचें जिवीत आमेन. तकली बागोवन म्हणचे आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचें पवित्र मस्तक जें जावन आसा देवीक बुद्धीचें मंदीर, देवीक जानवाळीचें ताबेनकल आनी सग संवसाराचो उजवाड तातूंतल्यान व्हांवतेले जेजूचे बोव मडी रगत आतां आनी सदांकाल आमकां सांबाळूं आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या बोव मळीक रगता जेजूच्या बोबीत काळजाचे गावे पिकोय. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो आयज आमकां आमी आमची इश्टलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां ताळणीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवड. नमान मरे गुरपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तैसा उसरा मध्ये तू सोदो आनी सोदोयचो आपूच जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा बापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तैसा उसरा मध्ये तू सोदो आनी सोदोयचो आपूच जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा बापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तैसा उसरा मध्ये तू सोदो आनी सोदोयचो आपूच जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माई आम्हा बापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनुच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आदां सर्वता आमेन. तकली बागोवन म्हणचे आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचें पवित्र मस्तक जें जावन आसा देवीक बुद्धीचें मंदीर, देवीक जानवाळीचें ताबेनकल आनी सग संवसाराचो उजवाड तातूंतल्यान व्हांवतेले जेजूचे बोव मळीक रगत आतां आनी सदांकाल आमकां सांबाळूं आमेन. पयलो अगूट जेजूचो उजार कुर्सार खिलायतात. कुर्साचो मागोवन म्हणचे जेजू तुज्या उज्या हाताच्या अमोलीक गाव्या वरवीं त्या किल्ल्यान तुज्या उज्या हाताक दिलेले दुखी वरवीं आनी त्या गायांतल्यान व्हांवतेल्या तुज्या बोव अमोलीक रक्ता वरवीं आख्या संवसाराच्या पातक्यांक थारोवन मेलूं आनी जायते पातकी आत्म्याची बदलणी जावं आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या बोमलीक रगता जेजूच्या बोव पवित्र काळजाचे गावे पेकोय. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुज्या राज आमकां येवंक तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षितां तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बुलेले सर्वेस पोजता हेंसा वस्त्रा आमी तोर सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बेगीन मरी देवाची माई आमा बाबेंगती विनोदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सकाळ आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण जेजू कोर. क्रिस्ताच्या बोव अमोलीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचे तारण कोर. मुय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सकाळ आमेन. तकली बागोवन म्हणचे आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे पवित्र मस्तक जे जावन आसा देवीक बुद्धीचें मंदीर, देवीक जानवाळीचें ताबेनकल आनी स संवसाराचो उजवाड तातूंतल्यान व्हांवतेले जेजूचे बोव मडी रगत आतां आनी सदांकाल आमकां सांबाळूं आमेन. जेजूच्या रगत आमकां नितळ करता. तें रगत आमचेर आमच्या भुरग्या बाळांचेर पडूं दी म्हूण जेजू कुर्सार वळवळटा आसतना ताणें मागलें.
आयज तें रगत आमचेर पडूं आख्या संवसाराचे घाय पिकूं आनीक मनशाची तारण करूं. May your blood make me clean. Let it fall on me. May your blood heal me now. Let it fall on me. Holy blood, blood of Christ, wash me, Lord, in thy blood, holy wounds of Christ, hide me, Lord, in thy wound. Holy blood, blood of Christ, wash me, Lord, in thy blood, holy wounds of Christ, hide me, Lord, in thy wound. भावनान भयणीनो, रगत ही खुणा, रगत ही खुणा सोडवणीची खुणा. इस्रायल पोरचेक ज्या दारवंडेचेर हे रगताची खुणा मेळटली त्या मनशाची थारोवण जातले, ती मनशां वाटवतली. देवान इस्रायल पोरचेक हें भासयलें जाल्यार आनी इजिप्तान हे पोरचेक राखले आनी सांबाळले जाल्यार नवे करारान जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां सोडून आसा. ताच्या रोगतान आमकां बागेवणपण आसा. ताच्या रोगतान आमकां भरपूर कृपेचेर कृपा, देण्याची देणी मनशा कोणाचेर वतात. हें बागेवन पावलो. एफेसकारांक बरयल्ली चीट पयलो आवेसूर ओडी 7. Ephesians chapter 1 verse 7. Through his blood we have redemption, forgiveness of sin and riches of God's grace and power. ताच्या रोगतान आमची सोडूण आसा. हे जेजूच्या रोगतान आमकां पातकांची बोगसणी आसा आनी ह्या रोगतांतल्यान कृपेची चूर आमकां व्हांवता, मनशा कुळाक व्हांवता. भावनो आनी भयणो, हें रगत एक एका मनशाचेर वतूं. पातक्यांक सांडलोल्यांक हें रगत मेळूं, गरीब जाल्ल्यांक ताच्या रोगतान हो संवसार ग्रेस जावं, ताचे कृपेन हो संवसार अदीक आनी अदीक वाडूं. ताचें रगत आमचें ओतस्कर नितळ करता. ताचें रगत आमकां देवाची सेवा करूंक जिव्या देवाशी पावयता. हे आमकां हेब्रेवांक बरयल्ली चीट हिब्रू चॅप्टर 9 verse 14. ब्लड ऑफ क्रायस्ट क्लेन्स आवर कॉन्शियन्स. आमचें ओतस्कर, आमचें काळीज, आमचें मन नितळ करता
अनेक आपले पोरशीक देवाची जिव्या देवाची सेवा करूंक आपयता. हें देणें आख्खे पवित्रीक आख्ख्या मनशा कुळाक फावो कर म्हूण हे गोटांतल्यान आमी मागुया. दुसरो गोट. जेजूचो दावो हात कुर्साक खेळायतात. कुर्साचो उमो घेवन म्हणचे, जेजू तुज्या दाव्या हाताच्या आमोळीक गाव्या वरवीं त्या किळ्यान तुज्या दाव्या हाताक दिल्ले दुखी वरवीं आनी त्या गाव्यांतल्यान व्हांवतेल्या तुज्या भोव अमळीक रक्ता वरवीं परगोरींतल्या आत्म्याचे तारण कर आनी मरणाचे तोरणेर पावलेल्यांक एमकोण्यांतल्या मेळ्या आत्म्याच्या हातांतली तारण फावो कर. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता जेजूच्या बोबी काजाचे गावे पिकोय. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवंक, तुजी कोसी सळगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो कास आमकां दी आनी आमी आमची सुगोल्यां बुगशिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे तायसा उसरा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भगीन मरी देवाची माये आमा पापेंगती विनती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमचे आनी आख्ख्या संवसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमचे आनी आख्ख्या संवसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमळीक रक्ता आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराची तारण कर. तकली बागोवन म्हणचे, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे पवित्र मस्तक जे जावन आसा देवीक बुद्धीचे मंदिर, देवीक जाणवायेचे ताबेनकल आनी सग संवसाराचो उजवाड तातूंतल्यान व्हांवतेले जेजूचे भोव अमळीक रगत आतां आनी सदांकाल आमकां सांबाळूं. आमेन. पवित्र रक्ता जेजू क्रिस्ताचे म्हाका नितळ कर. पवित्र रक्ता जेजू क्रिस्ताचे मोचे काय पिकू. पवित्र रक्ता जेजू क्रिस्ताचे नाणोय म्हाका रक्तान तुज्या ओ पवित्र गायनो जेजू क्रिस्ताच्या दिवोय म्हाका गोबान तुज्या पवित्र रक्ता जेजू क्रिस्ताच्या नाणोय म्हाका रक्तान तुज्या ओ पवित्र गायनो जेजू क्रिस्ताच्या
पळय म्हाका गोपान तुज्या जेजूचें रगत जेजूचें रगत आमकां उजवाडाक हाडटा जेजूचें रगत संबंदान एकामेकाच्या संबंदान जीव कापयता जेजूच्या रगतान सगळ्यांक नितळसाण मेळटा सगळ्या दुयेंसांतली नितळसाण मेळटा इन हीज ब्लड वी आर प्युरिफायड from all the sin, from all the disease, from all the darkness, and from all wickedness. जेजूचें रगत ताच्या रगतान सगळें शुद्ध जाता सगळ्यांक एकामेकाक लागीं हाडटा अशी भाग्यून जुवाची पयली चीट 1 John chapter 1 verse 7 ताच्या घायांनी आमी सगळीं नितळ जाल्या आनी ताच्या घायाक लागून जेजूच्या रगताक लागून आमी ह्या पवित्र जाग्यार हे देवाक आमी बुजूंक शकता कित्याक आमी नितळ जाल्ली मनशां आमी नितळ देवाचीं भुरगीं हें बागेवन कोणी जीवक आमकां आव्हान हिब्रू चॅप्टर 10 verse 19 we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus Christ आमी जाणाव ताच्या रगतान आमी नितळ जाल्या आनी नितळ जाल्ली पोरसां ताचे विंगीन आमी येवंक शकता जेजूचे रगताक ताच्या कुशांनी सगळ्या मनशाची थारोवण ही हिब्रुवांक बरयल्ली चीट सांगता हिब्रू चॅप्टर 13 verse 12 हिब्रुवांक बरयल्ली चीट 13वा आविसूर 12वी ओड हे गुटान आख्या मनीसकुळा खातीर मागुया दोतोरां खातीर नर्सींग खातीर सायंटिस्टां खातीर आनी दर एका राष्ट्रा खातीर हे आख्खें सैम सगळो संवसार नितळ जावं उदक नितळ जावं जमीन नितळ जावं मळब आनी तातूंत रावता ती मनशांची मनां खाळसां सगळ्या घाणेन गुठ्ठाणेन भरलेली आसा ती नितळ जावं म्हणून कितें भाशेन आख्या मनीसकुळा खातीर आनी आमच्या जबाबदारी दिल्ल्या जबाबदारेक कितें भाशेन सरकारी फुडाऱ्यां खातीरय हे गुटान मागुया तिसरो गूट जेजूचो उजवो पांय कुर्साक किलायता कुर्साचो उमा घेवन म्हूण जेजू तुज्या उजव्या पांयाच्या अमोलीक गाव्या वरवीं त्या किल्ल्यान तुज्या उजव्या पांयांक दिलेले दुखी वरवीं आनी तशेंच त्या गाव्यांतल्यान व्हांवतेल्या तुज्या भोव अमोलीक रगता वरवीं आमचे कातोलीक पवित्र सोबेची बुन्याद गोड जावं आनी तिचेर आवट जावपी सैतानाचें पितिसपणाचें आनी वायटोव्या मनशांच्या आकांतांतली तिका सुटका मेळून आमेन जेजू क्रिस्ताच्या भोव अमोलीक रगता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गावे पेकोय आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो इग्राय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमचे पदकां मुगोस आनी आमकां ताळण्यान पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत जेताय आसा ओस्ट्रा मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूज जेजू बेगीन मरे देवाची माये आमा अभेंगती रजिकोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदां संकाल आमेन
जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. जेजू क्रिस्ताच्या बहुमोलीक रक्ता आमचे आणि अख्ख्या संसाराचे तारण कर. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां सदांकाल. आमेन. तकली बागोवन म्हणचे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे पवित्र मुस्तक जे जावन आसा देवीक बुद्धीचें मंदीर, देवीक जाणवायेचें टॅबर्नकल आनी सौर संवसाराचो उजवाड, तातूंतल्यान वामतेलें जेजूचें भोव अमोलीक रगत आतां आनी सदांकाल आमकां सांबाळूंक. आमेन. May your blood forgive my sin. Let it plead for me. May your blood set me free. Let it heal my holy blood of Christ, wash me, Lord, in thy blood, holy wounds of Christ, hide me, Lord, in thy wounds, holy blood of Christ, wash me, Lord, in thy blood, holy wounds of Christ, hide me, Lord, in thy wounds. जेजू हो पयलो आनी निमणो, मरणांतल्यान जिवन जावन तो स्वर्ग आनी संवसाराचो धनी आनी सगळ्या रायाचो राय तो आमचो मोग करता. तो आमकां सगळ्या मेळेपणांतली आपल्या रोगतान नितळ करता. Book of Revelation, chapter 1, verse 5. Christ born, firstborn from the dead, ruler of the kings of the earth, who loves us and free us from our sin by his blood. कोण आमचे खातीर मरून आमकां विकती घेतल्या जायत? कोण आमचे खातीर मेल्लो आसा जायत? ना. कोणें जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो हाची परस व्हडलो मोग ना. हो देव कसली परिस्थिती आसूं
तुजो आनी म्हजो मोग करता. भियेनाका, हो देव तुजो आनी मोग करता. हे मोगान जिये, हे मोगान जिये, देवा सांगाताक जिये, देवा बरोबर जिये, देवा बरोबर जिये. आनी कितले तुजें आंगोस मेळ्ळें जायत, कितल्या पातकाच्या खोणांत तूं लोळो, एक एक दीस, एक एक घडी देव आमकां नवें आंगोस घालून ह्या भाग्यूनपणाक आपयता. रेवल्युशन चॅप्टर 7 वर्स 14. प्रकाशणेचें पुस्तक 7वां आविसूर वडी 14 अशें म्हणटा. वी हॅव वॉश्ड their robe, they have washed their robe and made them white in the blood of the Lamb. ताणी तांची आंगोसरां रोगतान नितळ केली आनी तांकां भाग्यूतपणे आपयली. आमची यात्रा ह्या संवसारांत काबार न्हय, आमची यात्रा सासणेच्या जिविताची. ताच्या रोगतान आमी 2 दिसाक नितळ जाता. कसले पातकान तूं खोटेपणान जिव, जेजूचें रोगोत तुका धवें फूल करता, धवें फूल करता अशी इसायास प्रवादी आमकां सांगता. आनी हेंच ताचें रोगोत ह्या मेंढऱ्याच्या रोगतान सगळें पातकाचें खोटेपण पयस वेता म्हूण 1 Peter chapter 1 verse 18 and 19 हांगासर मेळटा. With the precious blood of Christ, a lamb without a blemish or defect. खोत नासल्या मेंढऱ्यान आमची पातकाचें खोत काडून उडयलें. आनी हो तो मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. हे मेंढऱ्या सुशी दवरून आमी ताच्यो सांडलोल्यो शेळयो हे वेळार ताचो पाटलाव करूंक आख्खे पवित्री खातीर बोणकोणी नासल्या आमच्या पाद्री भावां खातीर केरी भशेन फादर स्टेन स्वामी हे आमच्या यादनीक भावां खातीर, कितले बिशप आयज बोणकुलीन आसात, कितले माद्री जेजू क्रिस्ताची तत्वां मुल्यां वयर उखलून दवरचे खातीर बोणकुलीन आसात, कितले आमचे भाव नितीक सदा खातीर काळोखान आसा. हे भावान भयणीक जेजू क्रिस्ताचें रोगोत नितळ करूं आनी नीत आनी सत मनशाच्या काळजान, नीत आनी सत दर एका देसान, नीत आनी सत दर एका राज्यान उत्पन्न करूं आनी खोटेपणाची पाळां मुळां, खोटेपणाचो खाळोक पयस करूं म्हूण जेजूचे रोगताक उलो करून हे मिसेरान आमी मागुया. जेजू चवथो गूट. जेजूचो दावो पांय कुसार किलायतात. कुर्साचो ओमा घेवन म्हूण जेजू तुज्या दाव्या पांयाच्या अमोली गाया उदेशी, त्या किल्ल्यान तुज्या दाव्या पांयांक दिलेले दुखी उदेशी आनी त्या गायांतल्यान व्हांवतल्या तुज्या अमोलीक रोगता वरवीं सर वाटांनी आमचेर येतेल्या सर तरेचे सैतानाच्या आताकांतले आनी सैतानाच्या सर दोल्यांतल्यान आनी वायटोव्या आमकां राखोड मेलूं. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रोगता, जेजूच्या पवित्र काळजाचे गावे पेकय. आमच्या पाजर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज चमका येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तुजी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो इग्राय आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां मुशिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरी कृपेन बोलेले सर्वेस पोजताय सा ओस्त्रा मितोर सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगीन मरी देवाची माये, आमा बाबेंगती नरी कोर, आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा पाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन.
जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण जेजू कर क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण जेजू कर क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर जेजू क्रिस्ताच्या बोव अमलीक रक्ता आमचे आणि आख्या संसाराचे तारण कर मुळे बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां आमेन तगली बागान म्हणजे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें पवित्र मस्तक जे जाण आसा देवीक बुदीचें मंदीर देवीक जाणवायेचें तबनाकल आनी सर संवसाराचो उजवाड तातूंतल्यान व्हांवतालें जेजूचें बोवमलीक रगत आतां आनी सदांकाल आमकां सांबाळूं आमेन. May your blood wash my fear. Let it cleanse my path. May your blood fill my life. Stir up power in me. Holy blood, blood of Christ, wash me, Lord, in thy blood, holy wounds of Christ, hide me, Lord, in thy wound. भावनो आनी भयणीनो, ह्या पवित्र संस्कारांत जेजू आसा. भोव थोडी सोत मानता जाल्यार जायतीं जाणां सोत मानिनात. थोडीं पयर सकयल जाल्ले दुबावता. येस ओ नो, आय डोंट नो. माय फ्लॅश इज रियल फूड, माय ब्लड इज रियल ड्रिंक. Whoever eat my flesh and drink my blood remain in me and I in them. जुवाची वर्तमान. सो वो अवेसर वरी 50 ते 50 5 ते 50 हांव खरें खाण, हांव म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें रगत पियेता तो म्हजी सवेन जियेता. कितें भशेन सोत मानिनात. ह्या वस्तीच्या रुपान सर्ग आनी संसार दोनी आसा म्हूण सोत मानिनात. ते सर्वय मनशां खातीर हे वेळार ताचें रगत मागता. जी सोत मानतात ती ताचे भाशेन जिवची म्हूण मागता. आनी किरीत भाशेन क्रिस्ती पोरसा जाणें कातोलीक धर्मान बातीन घेतलोल्यांनी ताचें रगत पिवन ताचें मांस खावन जेजू भाशेन जावचें. समाजान राजकारणान खंयसर आमी वी बिलोंग टू आवर गॉड एंड गॉड बिलोंग टू अस. एवरी मोमेंट, एवरी टायम, इन एवरी सिट्युएशन वी मे बी विटनेस ऑफ जीसस क्रायस्ट. आमी जेजू क्रिस्ताची गोवाय. ही गोवायकी दिवंक आमकां ताची शक्ती आनी बळ दी म्हूण आनी दितले आमच्या भावां आनी भयणीक हें देणें फाव कर म्हूण. कितें भशेन
हे सगळ्या मनीसकुळा खातीर आनी कुश्टवतल्यां खातीर मागुया. पांचवो गोट. भाल्यान जेजूची उजवी कूस उगडटात कुर्साचो उमो घेवन म्हण. जेजू, तुजे उजवे कुशीच्या आमोळीक गाव्या उदेशी, त्या बाल्यान तुजे उजवे कुशीक दिल्ले दुखी उदेशी आनी त्या गाव्यांतल्यान वावतेल्या तुज्या भोव मळीक रगता आनी उदका वरवीं पिडेवंताक पेकोवणी आनी मेल्ल्यांक जिवंतपण मेळोवं आनी आमचे आतांचे सोर प्रस्न सुटावे जावं आनी देवाच्या गोपान आमी सासणीक महिमा जोडचे खातीर आमकां वाट उक्ती जावं. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता जेजूच्या आबो पवित्र काळजाचे गावे पेकोय. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सळगा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो रास आमकां दी आनी आमची आमची इश्टल्यान बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका, वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्प तुजे तैसा उसरामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. माये देवाची माये आम्हा बाबेंग ती विनंती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदांकाल. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमच्या आनी आख्या संवसाराचें तारण कोर. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदांकाल. आमेन. तकली बागोवन म्हणचे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे पवित्र मस्तक जे जावन आसा देवीक बुद्धीचें मंदिर, देवीक जाणवायेचें ताबेनकल आनी सग संवसाराचो उजवाड, तातूंतल्यान वावतले जेजूचे भोव मळीक रगत आतां आनी सदांकाल आमकां सांबाळूंक. आमेन. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता जेजूच्या आबो पवित्र काळजाचे गावे पेकोय. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता जेजूच्या आबो पवित्र काळजाचे गावे पेकोय. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता जेजूच्या आबो पवित्र काळजाचे गावे पेकोय. नमन राणी काकुतीचे माये तुझगे आमचे जिवेत अमृत आनी भरोसो. आमी पडयेची वेची बाळका तुका उलो माता हे दुखाच्या तोंडान सुटका सोडून रुदान करून माये तुका प्रार्थना. आमचे जयस रातनी तुजे काकुतीचे नदर घाल, तूं कुवाळी आंदोलो बाकार मरे ह्या पडसाचो पूत जेजू आमकां दाखय. बायकोन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसतलें तें आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता मनशा शांती हाडटल्या तुज्या सासणी कराराच्या वावरा पासून आमी तुका मान दिता, आमी तुका बुजता, आमी तुका नमस्कार करता. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे गावे पेकोय सर्गीच्या सोबतेर आसलेल्या सोर पदवीधर देव बापाक बुजवण दी आनी आख्ख्या संवसाराची पदकां धुवन काड. सगळ्या मनशांनी तुका मान दिवं. जेजू क्रिस्ताच्या भोव मळीक रगता आमची काकूत कर. आमेन. हे वेळार आमी ताचो आशिर्वाद घेवंक येता. कोणें जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो हाची परस व्हडलो मोग ना. तुजी स्वाती रसाय थंयसरूय तूं आशिर्वाद घेवंक तयार राव. सगळें देवाक समर्पी.
आनी ताच्या रोगतान आमकां सोडवून आसा. ताच्या रोगतान आमकां जैत आसा. ताच्या रोगतान आमची पावलां तो वाडयता. पवित्र रोगतान जेजू क्रिस्ताचें म्हाका उजवाड दी. पवित्र रोगतान जेजू क्रिस्ताचें म्हजें जिवीत बदल. Holy blood of Christ, wash me, Lord, in thy blood, holy wounds of Christ. Hide me, Lord, in thy wound. Pavitra Jesu Christachen nanoi maka rotan tuja o pavitra gayano Jesu Christachen lipoi maka gopan tuja lipoi maka gopan tuja lipoi maka gopan tuja.